बुधवार 9 ऑक्टोबर. बागियोन डेनिस धर्माध्यक्ष आनी सांगाती सगळे रोगसाक्षी बागियोन जुआंव लियोनार्द यादनीक. मुखेल वळ तूंय आमकां शिकय. नियाळाक आदार जेजू आमकां आपयता, आपलो मोग तो दाखयता. माग आनी पळय तुका तें मेळटलें, दारार ताच्या मारल्यार दार उगडटलें. हें सादें भक्ती गीत थीर आस्वासनां दिता, मागल्यार आमकां मेळटलें म्हूण खात्री दिता. शुभ वर्तमानान शिसूय जेजूक मागणें करूंक शिकय म्हूण सांगतात आनी जेजून शिसाक शिकयलें मागणें 2000 वर्सां फाटीं दर एक पवित्र मिसाचे भेटेन बाप पवित्र म्हूण उचारता आनी दिसाच्या दिसा आमची भूक मारूंक विनयतात. अशें आमकां सदां सदां काल बापाची गरज म्हूण आमचें मन उक्तायता. तशींच आमी चुकतात म्हूण बगसूंक प्रार्थना मागता आनी आमचेर चुकलोल्यांकूय बक्षितली म्हूण भास दिता. संवसारी पयण करतना आमकां मागण्याची चड गरज. देवाची सासाय आमचेर आसतली. जितले फावट आमी देवा मुखार फुडें सरतना आनी दुसऱ्यांक बगसूंक तयार आसतात तेन्ना आनी जेरूल देव आमकां वायटांतली तशीच चाडल्यांतली निवारतलो. पयलें वाचप पावलू आपूण शुभ वर्तमानान परगट्टा म्हूण फुडाऱ्यांक कळीत करता. पयल्या वाचपाचो जबाब आमकां वचात आनी शुभ वर्तमान परगट करात म्हूण आदेश दिता आनी होच आमचो धर्मप्रांतीक गवळीक विशय. मार्कोचो 16वो हावेस्वर 15वी वळ आमकां उगडास करता. म्हजो थाराव देवा लागीं बक्षणें मागूंक म्हजेर चुकलेल्यांकूय बक्षितली.